नावड्यामी आमच्या सोम्या वंदन ताका बुद्धीनामी हसियामी आमच्या राया कृत्या सोम्याची मी साकिवेची बरी माताची करताम काविस्वी पृथ्वी दिन वाजता ताची वळवी काय रस्नावा कंता ताची बळवण काय काव्यानोवे हे गीतामी नावाड्यावी आमच्या सोम्या वंदन ताका बुद्धीनामी हसियामी आमच्या राया ताळे उभारून सोम्या करसिया हात वयर उभारून ताका भोग मारया सर्वांनी मेळून ताका वर्णिया उपकारांकाच्या अर्गामी दिव्या गाव्यानोवे एकीकामी नावड्यावी आमच्या सोम्या वंदन ताका बुद्धीनामी हसियामी आमच्या राया गाव्यानोवे एकीकामी नावड्यावी आमच्या सोम्या वंदन ताका बुद्धीनामी हसियामी आमच्या राया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं तुमची सवे आसूं क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो आमी आज ह्या लितुर्जीची अखरेचो आयतार आचरण करता आनी आयतारा देवस्तुती आमकां देव रायांचो राय म्हळ्यार ही परब आचरण करूंक आमकां आपयता आमचो जेजू जावन आसा रायांचो राय आनी हीच आशा सर्व लोकांक आसा ताचो देव जावंक पुरो रायांचो राय हांव मुंबयत आसतना एक चली एक पोटी म्हाका मेळोवंक आयली आनी ती म्हणाली फादर म्हाका एक दुबाव आसा एक क्वेश्चन आसा हांव तुमच्या लागीं विचारतां कितें म्हणून हांवें विचारलें आनी तेन्ना ती म्हणाली म्हाका म्हजी पोदोर्न आनी मोदोर्न बदलोवंक आसात पोदोर्न आनी मोदोर्न बदलोवंक आसात हांवें विचारलें कित्याक म्हळ्यार म्हज्या भावाची पोदोर्न आनी मोदोर्न हर एका बर्थडेक कितें ना कितें हाण येतात पूण म्हजी पोदोर्न आनी मोदोर्न हांव जिवा सांगी मेलांगी म्हणून सयत पळोवंक येदोळ म्हणसर येवंक नात म्हाका म्हजी पोदोर्न आनी मोदोर्न बदलोवंक आसात आनी तेन्ना म्हाका एक कळीत नातलें हें 7 दीस जाता की ना गे म्हणून आनी हांवें सांगलें बाये राव हांव म्हज्या व्हडल्या पाद्रा बागीसारन सांगता आनी तेन्ना व्हडलो पाद्रा म्हणालो इवन जायना एक फावटी आमी बाप्तिस्मांत एकल्याक पोदोर्न आनी मोदोर्न केल्यार उपरांत आमकां बदलोवंक जायना आनी तें सांगतना ताच्या मुखामळ भावलें मुखार भोंवन न्ही भयणीनो जायते फावटी आमकां आशा आसा आमची आवय बापाय एक राय आनी राणी जाल्लीं जाल्यार कितलीं बरीं आसलें मुखार भोंवन न्ही भयणीनो आज इगर्ज जेजू रायांचो राय म्हणून आमकां उलो करूंक आपयता कसले रितीचो राय आमचो जेजू जावन आसा ह्या वेळार प्रत्येक तरान आमी मागया आमचो जेजू कसलो राय म्हाका आनी तुका जावन आसा जर आमी पदवी आनी दुडू आशेताव तर जेजू थंय आमकां कसलोच मेळचो ना जर तर आमी देवाचो मोग आशेताव जेजू आमकां भरपूर रितीन दितालो हे मिसाच्या बलिदाना वेळार हे सेरा खातीर प्रत्येक तरान आमी मागया आमची पातकां आतां आमी वळखून घेवया आनी सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर्वोदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो मुसलमान सर्व संतां
मनाची दोन्ही तोंडां सरण वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून बरी सांगता मरी सगळ्या युद्धांत आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भगिनीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात मुराद मागता सर पदवेदार देव आमची काकूळ करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं सर्व पदवेदारांनी ससनाच्या देवा आमच्या दयाळ बापा तुझ्या मोगाच्या पुताक सट्टा सर्वांचो राजा तुवें केलोय आनी ताचे वरवीं सगळी रचना संपूर्ण एकवटान नवी करूंक तुवें खुशी जाली देखून पातकाच्या गुलामपणांतली सुटलेली सगळी रचना तुजी सेवा सक्री करूंक आनी निरंतरी तुका वाकणूंक फावो म्हूण आमी प्रार्थिता आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो गुरू देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत जियेत आनी रसवड चलयता ससनाच्या ससना दावीदाक तांणी इस्रायलचो राजा म्हणून मागलो सामुएलाच्या दुसऱ्या पुस्तकांतलें वाचप इस्रायलाच्यो सगळ्यो कडयो हेब्रोनांत दावीद अशें आयलो आनी तांणी म्हळें
आम्ही तुझ्याच हाडा मासाची संपलेल्या दिसांनी साऊल आमचेर राजवटके चलयतलो तेन्ना तुवेंच इस्रायलितांक झुजाक आपोवलें आनी तांकां फाटीं हाडलें आनी सरस्वरान तुका म्हळें तुंच म्हजे परजे इस्रायलचो गवळी जातलोय तुंच इस्रायलचो पुडारी जातलोय देखून इस्रायलाचे सर मलगडे हेब्रोनांत दावीद अशें आयले दावीद रायान हेब्रोनांत सरस्वरावचेर तांचे कडेन एक करार केलो देवाचे उतार हे देवाची उडकार सर्वेस्पोराची घरी ओसुया म्हणटाना हांव संतोषलो सर्वेस्पोराची घरी ओसुया म्हणटाना हांव संतोषलो या आमी सर्वेस्पोराची घरी अशी म्हणून लोक म्हणटाना केदवर तो संतोष म्हाका ओकलो आमी ताचेशी पावल्या जेरुसलेमा तुझ्या दरवाट्याचेर आसात आमची पावलां तुझ्या दरा भितर उबे आसात आमचे पाय सर्वेस्पोराचे घरी ओसुया म्हणटाना हांव संतोषलो सांत पावलोन कोलेसागराक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप भावा भयणीनो उजवाडाच्या राज्यांत आपल्या भक्ताक तयार केल्ल्या दायजान भागीदार जावचे देणे तुमकां फावो केल्ल्या बापाक तुमी अर्घा दितेल्यात ताणें आमकां काळोखाच्या पदवेंतली काट आपल्या मोगाच्या पुताच्या राज्यान हाडून पायल्या त्याच ताच्या पुता मरिफात लाभता आमकां सोडवण म्हणजे पातकाचे बोगसाणे तो सुप्रतिरूप अदृश्य देवाचे प्रथम जनीत सर रचनामध्ये ताचे थंय सर्गीची आनी पृथ्वेची दिसतात ती आनी दिसानातली सर्व रचना सिंहासना स्वामित्वा अधिकारी आनी प्रभुत्वा देवान रचली सर रचना जावचे पयले तो आसलो सर वस्तू ताचे मरिफात अस्तित्वांत आसात तो सुमस्तक कुडीचे म्हणजे पवित्र सभेचे आरंभ वा पयले फोळ जीवन जाल्ल्याचे देवाचीच खुशी अशी जाली ताचे थंय आपणाची सगळी संपूर्णता बिडार करून आसची आनी ताच्या कुर्साच्या रक्ता मरिफात समाधान स्थापीत कर भूमीच्या आनी अंतराळाच्या संरचनाक आपणा थंय राजी करून घेवची म्हण देवाचे उतर हे देवाची उडकार सर्वेस्पोराची जय हालेलुया सर्वेस्पोराची जय हालेलुया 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 सर्वेस्पोराची जय हालेलुया इस्राएल पर से सोराय तो दावीस कुळिये सोरा जातो कीर्तीसो बायबा स्तुती ताका फावो रायतो आमचो रायतो आमच्या सर्व काळजांचो सर्वेस्पोराची जय हालेलुया सर्वेस्पोराची जय हालेलुया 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 सर्वेस्पोराची जय हालेलुया सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमची सवे आसो सानुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुया शेकी जेजूक कुर्सार मारता आसतना
लोक लागसार रावन पळयत आसलो. तांचे मुखंड ताका किंडून म्हणटाले, हेरांक ताणें बचाव केलें. हो देवाचो ख्रिस्त विसलोलो वय जाल्यार तो आपणाकच बचाव करूं. शिपाई ताचे केळकुळां करताले. ते ताचे साक्षी येवन ताका आंबोट वायन दिवन म्हणटाले, तूं जुदेवांचो रायज जाल्यार तुकाच बचाव कर. ताच्या माथ्या वयर हो जुदेवांचो राय ही उतरां बरोवन घाल्लीं. उमकळलेल्या अपराधा मदलो एकलो ताची निंदा करन म्हणालो, तूं क्रिस्त वय जाल्यार तुकाच आनी आमकांय बचाव कर. तवळ दुसरो जाप दिवन ताका बेस्टावंक लागलो, तुकाय तीच शिक्षा फावो जाल्या आसतना तूं देवाक कित्याक भियेनाय? आमकां जाल्यार निती प्रकार म्हणजे आमच्या करण्यांक फावो जालें तें मेळना, पूण हाणें कसलेच सूख आदारलें ना. उपरांत तो जेजू लागीं म्हणालो, जेजू, तूं राज पदवी घेवन येता आसतना म्हजो उडास दवर. जेजून ताका सांगलें, हांव तुका सांगतां, आजच तूं म्हजे सांगता वैकुंठांत आसतलोय. देवाचें उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्ताते म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आमच्या जिवितांत जायती खंत बेजाराय आमकां आसा. हांगासर खंत बेजाराय नातरली कोणीच नात. पूण फाटल्या एका हप्त्यांतावन सगळ्यांकी एकच एक खंत सुरू जाला. खंयची ती? पयशांची खंत जायत्यांक सुरू जाल्या. सगळ्यांक म्हणचे न्ही, पूण जायत्यांक ती सुरू जाल्या. धुवेच्या काजारा खातीर इल्ले जगृतेन दवरले पयशे कबाटान आसले, आतां कितें करचें? एक जागो काण घेवंक म्हण चिंतलें, एक फ्लॅट काण घेवंक म्हण चिंतलें, आनी इल्लेशे पयशे दास्तान केल्ले, आतां कितें करचें? असली जायती खंत बेजाराय आमच्या सर्वांच्या मोतींत येदोळ आसूंक पुरो. फाटल्या 2 दिसां पयलें एकल्यान एक मेसेज घाल्ली आनी तो म्हणालो, आतांचो संवसार बदलला एका हप्त्या भितर. पयलें हांव म्हज्या गाद्यांत उजो घाल्यार लोकांनी विचारचें आसलें, कितें फुलां झाडांक मुळाक मणी घालची विलावरी आसा गी ना गी म्हणून. पूण आतां हांव म्हज्या गाद्यांत उजो घाल्यार लोक विचारता, कितले नोट जळयले म्हणून. वय की न्ही? जायतें चिंतूंक पुरो. आमी तशेंच आमच्या जिवितांत करता. आमची खंत बेजाराय जायती आमकां आसा. आनी जेजून म्हणल्यार उतरांचो अर्थ आमकां ह्या एका हप्त्यांत कळीत जाला. जेजू म्हणालो, ही संवसाराची आस्त, हे संवसाराचो दुडू खंयच्याकी उपकार ना. जायते फावटी आमी तें आयकलां आनी आमकां ताच्या वयर चडीत मायेत ह्या ताची जाणवाय आमकां कळीत नातरली. पूण फाटल्या एका हप्त्यांत आमकां निसाकी कळटा, हातांत पयशे आसल्यार जेवण खावंक कितेंच मेळना. आनी ते पयशे आसल्यार ते घेवचे मनीस कोणी नात. असली परिस्थिती सगळ्यांची जाल्या. पूण ही परिस्थिती आमी पळयतना आमी एकठांय केल्ली संपत्ती कोणाक वेता? आमी दुसऱ्याच रितीन आमी तशेंच कानून कायद्या प्रकार एकठांय करिनातली संपत्ती ती आमकांय न्ही, दुसऱ्यांकी न्ही जाल्या. मुगाळ भावनो न्ही भयणीनो, हो सगळो दुडू आसल्यार कसलेय उपकाराक पडना. हेच खातीर जेजू म्हणालो, तुमची संपत्ती तुमी सर्गार पुंजोवन दवरा. जर तर तुमी ह्या संवसारांत पुंजोवन दवरतात, थंयसर किडे आनी तशेंच दुसरी कसली संगती येवन ते नास करताले. आनी जर तर तुमची संपत्ती सर्गार आसा तर सगळें शाबीत रितीन उरतालें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. मुखार भोंवनो आनी भयणीनो, जायत्या जाग्यांनी बँकाच्या फाटल्यान जायती लायन आसा. हांगासर आमी कोणाक पळयता? ग्रेस्तांगी या दुबळ्यांक कोणाक पळयता? दुबळ्यांक आनी मध्य वर्गाच्या मनशांक पळयता. फाटल्या आयतारा हांव मुंबयंत आसलो आनी हीच म्हजी अनुभव आसलो. हांवें चिंतलें,
जायते पोटी पदराप जावन आमकां लायनीर रावंक लोक सोडिना जावं पुरो एका काळजाराक जेवणा गेल्यार जेवणा वयर आशिर्वाद घालून पदराबाक पयल्ले होकोल न्हवऱ्याच्या फाटल्यान धाडटात वैगीन आमकां लायनीर रावोन सोडीत लोक दिना ते तुमचें उदार मन पूण हेच हांवें चिंतलें जायतो लोक बँका वचून पयशे बदलिता हांवें हें करूंक आसा आनी जर हांव दुसऱ्या दिसा गेल्यार म्हजी फिरगसकारां म्हाका वळखतात आनी हेच खातीर हांवें विसलो आयतार सकाळीं आमची कोडगाळकारां कोंकणी मिसाक त्या इगर्जीक वेतालीं आनी म्हजें मीस संजेर आसलें त्याच खातीर आयतार सकाळीं हांव फ्री आसलो आनी वचून लायनीर रावलो 6 वरार उठोन 7 वरार बँकाच्या बगलार लायनीर रावलो एक अनुभव म्हाका जाय आसलो लोक कितले कश्ट काडटा म्हणून जावं बरो गांवांत तुमी तितली लायन पळोवंक ना पूण मुंबईंत लायन लंब आसा आनी हांव थंयसर आसतना थंयसर कुली काम करचें आनी तशेंच इल्ले सोरोप येवचे आनी तशेंच दुबळे जायते थंयसर आसले ह्या दिसा सोरोप येतल्यांक पयशे ताच्या हातांत कांय नात 500 रुपया नोट आसल्यार कोणी तांकां सोरो दिनात मोगाळ भोवनो न्ही भयणीनो हे लायनीर हांव 7 वरांत हांव न्हू 8:30 म्हणसर उबे रावलो बसोंक जागो नातलो आनी थंयसर जायतो लोक उबे रावन आसलो 8:30 जाले बँकाची मनशां आयलीं आनी तशेंच अर्दो घंटो पासाड जालो कोणाची कांय खबर ना आनी जायतो लोक विचारनासलो कितें जाता आमचे लागीं आशिल्ले पयशे कोण आमकां एक्सचेंज करून दितात अर्दो घंटो जालो 1 घंटो जालो आनी भितरल्यान कोणी सांगलें आमचो कंप्युटर ऑन जायना कनेक्शन सोमाना आमी फोन करनासा पूण कनेक्शन तुटला अशें 1 वर आमी रावले हांव 7 वरां जावन 9:30 वरां म्हणसर आसले 2 पयशे बदलूंक आनी उपरांत अर्द्याक अर्दो लोक भायर गेलो घरा गेलो आनी एक चिंताप म्हाका आयलें हांगासर आसलो दुबळो लोक जेवण जेवंक हांगासर लायनीर रावन आसलो इल्ले पयशे मेळ्ळ्यार वचून आंगडी वचून जेवण सयत या तांदूळ सयत खाण घेता म्हणून पूण तांकां त्या दिसा कितेंच मेळोंक ना परतून त्या लायनीर रावंक तांकां आसलें मोगाळ भोवनो आनी भयणीनो ह्या लायनीर आमी ग्रेस्तांक पळयना जर एकलो मनीस एक ग्रेस्त मनीस एक सारवणकाण घेवन बागेल ह्या रोड साफ करता तर कितें जाता व्हडली न्यूज एजन्सी येवन तसो फोटो काडतात आनी व्हडल्या न्यूज पेपरार घालतात कितलें वर्तें काम तो करनासा म्हणून पूण तुमच्या मदें जायतीं जाणां पळयतात दुबळीं मनशां हर एक दीस त्या वताभराक झडटात पूण तांचे फोटे काडूंक कोणूच नात मोगाळ भोवनो आनी भयणीनो ही जावन आसा ह्या संवसाराची परिस्थिती एका पाद्रावान सांगिल्लें जो हांव पाप साहेबा विशयांत जायते वर्सां पयलें पाप साहेबा मेळोवंक सुलभ आसलें आनी एक दीस ह्या नव्या याजकाक पाप साहेबा मेळोवंक एक अवकाश मेळ्ळो आनी थंयसर नव्या याजकाचें एक मिटींग रोमांत आसा केल्लें आनी थंयसर पाप साहेबा सांगता तांकां ब्रेकफास्ट करूंक अवकाश मेळ्ळो आनी ह्या वेळार हो याजक म्हणटा हांवें पाप साहेबाक एका जनेलाच्या देगेन पळयलो आनी तशेंच आमी सर्व नवे याजक ताका मेळोवंक म्हूण गेले हांव आनी तेन्ना पाप साहेब आमकां जनेलाच्या भायर एक आंगड दाखोवन सांगता मुगाळ याजकानो म्हाका त्या आंगडीक वचून एक स्वीट खावंक जायते आशा आसा पूण आतां हांव पाप साहेब हांव तुमच्या बरें आसतना त्या जाग्यार वचून थंयसर बसून ते स्वीट खावन येतालो कित्याक आंगडीकार बरें स्वीट तो तयार करता आनी हीच म्हजी आशा आसा हांवें थंयसर वचून खावंक जाय पूण आज हांव पाप साहेब जाला आनी ह्याच वेळार म्हाका ह्या हुद्देर आसतना म्हाका थंयसर वचूंक जायना जर हांव एकलोच गेलो तर जायतो लोक म्हज्या आंगार पडटालो आनी म्हाका शांत रितीन थंय खावंक कितें मेळचें ना मुगाळ भोवनो आनी भयणीनो आमी कितले वर्ती जाता तितले कश्ट आमच्या जिवितांत येतात आनी सादारण काम करूंक आमकां साध्य आसना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 आतांचो पाप साहेब जायते फावटी दुसऱ्यांक शॉक दिता जावंक पुरो ताचेच दयाळ करण्याद्वारे ताचे सांगता वेताना तो मदें वाटेर ताची गाडी रावयता आनी दुबळ्यांक तो भेट दिता पिडेस्तांक तो आशिर्वाद दिता
आणि आपले पयण करतना असले पैकी ल्हान कारार तो वेता आणि अशें जायते ताच्या दयाळ करण्याद्वारे जायत्या मनशांची काळजां ताणें तर जिखल्यांत एक वर्तो मनीस जाल्यार ते ल्हान संगती विशयांत तो विश्वासी जावन आसा आणि हेच रितीन ताचे जिणयेंत आमी पळोवंक गेल्यार जायतो लोक ताका पळोवन अजाप जाता हे संवसारांत आसलेल्या वर्त्या धर्माचो वर्तो अधिकारी आणि वर्तो हुद्देदार एक ल्हान काम करूंक तो शकता मोगाळ भाऊन आनी भयणीनो जो मनीस वर्तो जाता जर ताका खालतो जावंक कळना तो थंयच उरता आणि हेच जाल्यार मनशां थंय आमी जिणयेंत पळयता जायते मुखेलपण कित्याक आमचे पाप साहेब अशें करतात कित्याक म्हळ्यार ते जेजूचो पाटलाव करतात आणि जेजूचे जे कितें उतरां आसात ते आमकां थंय शिकयतात पयल्या महाझुजा वेळार थंयसर जायते राय आसले आणि जायते अधिकारी आसले आणि जायते मुखेली आसले आणि लोक सगळो ह्याच मुखेल्यांक तो पाटलाव करतालो आणि पाटलाव केल्ल्यास जायत्यांनी ह्या लोकांक वायट वाटेक व्हेलें आणि ह्या वेळार पाप साहेब पियूस 11व्यान चिंतलें ह्या लोकांक कशें जेजू थंय पाटी हाडचें आणि हेच खातीर आयची परब ताणें 1925 ताणें स्थापीत केली जेजू क्रिस्त रायाची परब ह्या संवसाराक एक देख दिवच्याक जावं बरो जायते राय तुमी पळयल्यात जावं बरो जायते मुखेली तुमी पळयल्यात पूण जेजू जावन आसा नीज मुखेली आनी नीज राय आणि हेच जेजूच्या मुखेलपणा वरवीं जेजून ह्या संवसाराक बाचावे हाडून ताणें दिला मुगाळ भोवन आनी भयणीनो एक राय म्हळ्यार कोण राय म्हळ्यार तेच राजाचे एक मूख आणि तशेंच ताचें एक मुखामळ जर एक झूज आयलें राय पयले झुजाक देंवता आणि जर एक राय झुजांत मोडटा ते झुज ताचें राज होगडायता आणि सगळे ताचे शिपाई भायर धांवतात एक राय जावन आसा एका राजाचे मुखामळ पूण इस्रायल लोकांच्या जिणयेंत कोण नीज राय जावन आसलो इस्रायलच्या जिणयेंत कोण नीज राय जावन आसलो देव जावन आसलो वैगिने देव जावन आसलो तांचो राय आणि हेच देवाचे मुखामळ त्या इस्रायल पुरशेक आसले आणि इस्रायल पुरशेक देव जावन आसलो तांचे मुखामळ जेन्ना इस्रायल पुरसां झुजाक वतली देव तांचो पाटलाव करतालो आणि झूज तांकां जिखोवन तो दितालो हे सगळें देवान केल्यार इस्रायल लोक आपल्या शेजारच्या राष्ट्रांक पळयता आणि म्हणटा तांच्या राष्ट्रांक पळयल्यार तांचे राय बरें जिवीत जियेतात तांची उडवडली रावळेरां आसात पूण आमकां कितेंच ना आणि हेच खातीर ते सामुएलाक येवन सांगतात सामुएलाच्या पयल्या ग्रंथांत अध्याय 8 ओळ 4 ते 5 आमी अशें वाचता सामुएलाचो पयलो ग्रंथ अवसर 8 ओळ 4 ते 5 म्हणसर देखून इस्रायेलाचे सगळे मनखडे एकठांय जाले आणि रामान सामुएलाशी आयले तांणी ताका म्हळें तूं आतां म्हातारो जालाय आणि तुजे पूत तुज्या वाटांनी चलनात देखून एर सगळ्या राष्ट्रांक आसा ते परी आमचे राजवटीच करूंक आमकां एक राय नियुक्त कर Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 इस्रायलचो लोक सामुएला लागीं येवन म्हणटा तुझे पूत पाड जावन गेल्यात ते आमकां नीत बऱ्या तरान करिनात हेच खातीर आमकां एक राय दी आनी हो राय आमच्या वयर राजवटकी चलयतालो आनी ह्या वेळार कोणाक सडीत बेजाराय भोगली देवाक कित्याक देव जावन आसलो तांचो राय आनी हेच वेळार देवाक बेजाराय भोगता आनी सामुएलाकी बेजाराय भोगता आनी हेच खातीर सामुएल देवा लागीं वचून अशें म्हणटा अध्याय 8 ओळ 7 आमी वाचता आणि सरीसपरान सामुएलाक म्हळें लोक तुका सांगता ते सगळे आयक तांणी तुजो न्हय बगार म्हजो तिरस्कार केला हांवें तांचो राय जावन आसचें तांकां नाका हांवें तांकां इजिप्तांतली सोडयली त्या दिसा तावन आज पर्यंत तांणी म्हाका सांडून परक्या देवाची सेवा केल्या जशें तांणी म्हाका केलें तशें तुकाय ते करतली Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 जेन्ना इस्रायल लोकांन एक राय मागलो देवाक बेजाराय भोगली कित्याक देव जावन आसलो तांचो राय तांकां बऱ्यान तो सांबाळटालो आनी ह्या वेळार इस्रायल लोक एक रायाक मागता
आनी देव तांचे मागिल्ले दिता. पूण एक सत्राय तो सामुएलाक तांकां सांगूंक सांगता. आनी सामुएल उपरांत आमी पळोवंक गेल्यार एक सत्राय सांगता, जर तुमी एका रायाक वेंचतात तर तुमच्या तरणाट्यांक, तुमच्या पुतांक तो आपले घोडे सांबाळूंक व्हरतलो आनी आपले रथाच्या मुखार तो तांकां धांवोवंक लायतलो आनी तांच्या घरांत कामाक तो दवरतलो. तुमच्या धुवांक तो व्हरतलो आनी आपले जेवण तयार करून तांकां कामाक दवरतलो. तुमची बरी शेतांबाटां तो तुमच्या दावन तो खाण आपल्या अधिकारींक तो दितालो. हे सगळे ताणें आयकल्यार इस्रायल लोक सगळे आयकून अकरेक म्हणटा, एक कितेंय जाल्यार आमकां एक राय तूं दी. मोगाळ भोवनो न्ही भयणीनो, हेच आमी पळयता. ताणें विचारलें, देव तांकां दिता आनी एक राय तांकां दिता. कोण जावन आसलो देवा उपरांत आसलो राय? कोण जावन आसलो? साऊल. आनी पळोवंक तो सोबीत धडंग आनी दाटोमोटो जावन आसलो आनी हाका देव तांकां राय करून दिता. पूण उपरांत दीस वेता वेता झुजां चड जालीं आनी जायतो इस्रायल लोक मरण पावता. पूण एक फावटी देव तांकां सांगता, तूं अमेलिकाच्या त्या राजाक धाड घालतना संपूर्ण नाश कर. थंयसर आसली सर मनशांक, जानवरांक तशेंच ताच्या संपत्तीचो नाश कर. पूण साऊल राय झुज अखेर जाताना ताच्या संपत्तीक तो राखता, तांच्या स्त्रियांक तो राखता आनी तशेंच तांच्या जानवरांक, बरे आसलेल्या जानवरांक तो आपल्या देशाक हाडटा आनी देवाक बेजाराय भोगता. जो राय देवाचे उतर आयकून सो आतां ताचेंच तो करता आनी देव म्हणटा. एस सामुएलाच्या त्या पयल्या ग्रंथांत अध्याय 15 वळ 10-11 आमी अशें वाचता. तेन्ना सरीसपरान सामुएलाक म्हळें, हांवें साऊलाक राय केलो म्हूण म्हाका सुरसुरे भोगतात, कित्याक तो म्हजे तावन पयस सरला आनी म्हजे आदेश ताणें पाळूंक ना. हे आयकून सामुएलाक राग आयलो आनी सगळी रात ताणें सरीसपराक बोब मारली. मुगाळ भोवनो न्ही भयणीनो, आमी ह्या उतरांत एक आयकूंक आसा. जेन्ना आमी हर एक फावटी देवा लागीं मागता आनी जी संगत आमकां आमच्या जिवितांत गरजेची आसना, तरी आमकां देव दिता दिता. आमकां हट आसल्यार देव आमकां दिता. पूण दिवच्या पयलें आमकां देव सांगता. मुगाळ भोवनो न्ही भयणीनो, एका प्रवाद्यान म्हाका सांगिल्लीं उतरां जावन आसात. एक फावटी एक चेडून ताका मेळोवंक आयलें आनी म्हणालें, म्हाका हेच चेड्या लागीं काजर जावंक आसा, तूं माग. आनी तेन्ना मनीस मागता आनी ताका एक उत्तेजन देवा तावन येता आनी म्हणटा, भुरग्या, त्या चेड्या लागीं तूं काजर जायनाका. काजर जाल्यार तुजें जिवीत मस्त कश्टाचें जातलें. तरी तें चेडूं आयकना. जावचें काजर त्याच चेड्या लागीं, तो चेडो नातल्या दुसऱ्या लागीं कोणा लागीं हांव काजर जायना. तुमी मागा, देवान ताचें उतर बदलूंक. परतून मागलें आनी उपरांत तें चेडूं त्याच चेड्या लागीं काजर जालें. पूण जालें 2 या 3 म्हयन्या उपरांत तें फाटीं येता रडोवन. जर हांवें देवाचें उतर त्या दीस आयकल्लें जाल्यार ही परिस्थिती म्हाका येती नातली. मोगाळ भोवनो न्ही भयणीनो, जायते फावटी आमच्या कुटुंबांत जाता. आमचीं भुरगीं बाळां आवय बापायनी सांगलें आयकनात. देवाच्या जाग्यार आसल्या आवय बापायनी सांगलें आयकनात. आपलेंच तीं करतात. उपरांत सगळें नाश जाल्या उपरांत सुरसुरोन कित्याक फायदो ना. पूण ह्या इस्रायलाच्या लोकांत आमी पळयता, राय कसलोय जाल्यार ते परतून देवाक विंचिनात. परतून ते चिंतात अनेक रायाक आमकां दी आनी दुसरो राय देव दिता. आनी ह्या वेळार देव त्या मनशाची सोबाय पळयना, मनशाची उंचाय पळयना, ताची मोठाय पळयना. बगार तशें काळीज तो पळयता. आनी हेच खातीर दावीद रायाक देव विंचता. कित्याक दावीद राय देवाच्या काळजा सारको जावन आसलो. आनी हेच खातीर मोगाळ भोवनो आनी भयणीनो, आमी जेजू की म्हणटा, जेजू दाविदाच्या पुता म्हणून. आनी हेच खातीर दावीद राय एक व्हडतो राय जावन आसलो. आमी वाचता 2 सामुएलाच्या ग्रंथांत अध्याय 7 वळ 16.
तुझे घराणे आणि तुझे राज मुझे मुखार सदांच स्थिर उरतले आणि तुझे सिंहासन ससनाक ताकतले. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देव एक बसावणी दाविदाक दिता. तुझे घराणे ससनाक बळतले. आणि हेच घराणे जावन आसा जेजूच्या जिणयेंत आमी पळयता. जेजू दाविदाचो पूत जावन आसलो. आणि हेच आमी पळयता इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांत अध्याय 9 ओळ 5 सावन 6 म्हणसर. इसाया प्रवादीचो पुस्तक अध्याय 9 ओळ 5 सावन 6. कित्याक एक बाळूक आमकां जल्मला, एक पूत आमकां दिला, ताच्या खांद्यार अधिकार घाला आनी ताका हे नांव दवरलां, विजमेत बूत दिनार, पदवेदार देव, सासनीक बाप, शांतीचो कुवार. ताचो अधिकार वाडत वेतलो आनी ताच्या राजान सदांकाल शांती आसतली. दाविदाच्या सिंहासनार बसून तो आपले राज चलयतलो आनी आतां जावन निते काळी न्याय नितीन आनी प्रामाणीकपणान ते राज तो थीर करतलो आनी सांबाळतलो. दळभराचो सरेस्पोर आपल्या मोगाच्या बोळान हे सगळे करतलो. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 हे जावन आसलें प्रवाद जेजू विशांत देवान केल्लें तें. आनी हेच वेळार इसाया प्रवादी म्हणटा जल्मोंक आसा तें बाळ ताचें राज ससनेक बाळटलें. आणि हेच उतरां आमी क्रिसमसाच्या त्या अद्वेंताच्या काळांत परतून परतून आयकता. आणि अनेक प्रवाद जेरेमियानी केल्लो 20:3 अवस्वरांत अध्याय 20:3 ओळ 5 सावन 6 म्हणसर आमी जेजू विशांत आयकतले. पळया येतले दीस उलयता सो सरेस्पोर आनी त्या दिसांनी हांव दाविदाक एक प्रामाणीक कोंबरी उपसयतलो. तो खरो राय कसो शाणेपणान राज चलयतलो आनी देशान न्यायनीत सांबाळतलो. ताच्या दिसांनी जुदाचे तारण जातले आनी इस्रायल सुरक्षीत वस्ती करतलो. सरीसपर आमची नीत ह्या नांवान ताका आपयतले. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 दाविदान इस्रायल लोकां वयर 40 वर्सां राजवटकी चलयली. आनी हेच खातीर देव म्हणटा ताचो पूत ताका एक कोंबरो हांव फुटयतलो आनी हो जावंक पावतलो ताचो उपरांत असो उत्तराधिकारी. आनी होच जावन आसा जेजू आमच्या पातयेनी द्वारे. आनी हेच वेळार मोगाळ भावन आनी भयणीनो जायते राय आयल्यार दोगूच राय त्या इस्रायल लोकांक बऱ्या वाटेन हाडटात. एकलो जावन आसलो दावीद आनी एकलो हेजेकिया. आनी दोग जाण लोकांक देवाचो पाटलाव करूंक लायतात. पूण जायते राय तांकां देवातावन पयस व्हरतात. आयच्या दुसऱ्या वचपांत आमी पळयता सांत पाऊल त्या कोलोसेकरांक बरयल्या पत्रांत सांगता तुमी जायते मागणे करतात आनी आंच्या विशयांत जायती चर्चा तुमच्या मदें आसा. पूण हांव सांगता जेजू जावन आसा श्रेष्ठ रचना देवान रचलेली. सर्व आंच्या पैकी तो ओर्तो जावन आसा तोच जावन आसा देवाचो पूत आमचो सुमी. आनी हेच आमी ह्या कोलोसेकरांक बरयल्या पत्रांत वाचलें. जेजूच्या रायपणाचे हे परबे दिसा हे वाचप आमकां पवित्र पुस्तक ह्या पवित्र सभा आमकां दिता. आनी इस्रायल लोकांनी रायतांव जायतें सोंसलें. जायतें तांणी सोंसलें. ज्या रायांक तांणी विंचलें तांच्या वयरच तांणी अत्याचार केलो. तांची झुजां ते झुजले आनी जायत्या लोकांचो नाश थंयसर जालो. आनी हेच खातीर देव एजेकियल त्या प्रवादीच्या पुस्तकांत आमकां अशें सांगता. एजेकियल प्रवादीचो पुस्तक अध्याय 30 आनी 4 ओळ 15 तावन 16 म्हणसर हांव म्हज्या बकऱ्यांक सरयतलो आनी हांवच तांकां विशव दितलो. उलयता तो सरेस्पोर देव. सांडलेल्यांक हांव सोदतलो, वाट चुकलेल्यांक हांव फाटीं हाडटलो. घायिल्ल्यांचे घाय बांदतलो, पिडेस्तां घट करतलो आनी घट आसलेल्यांचेर दवळो दवरतलो. हांव तांकां न्याय नितीन अनुसरण पोसतलो. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. हांगासर सो संगती देव सांगता. देव लोकां खातीर कितें करता. पयलें हांव संडलेल्यांक हांव सोदतालो. दुसरें वाट चुकलेल्यांक हांव पाटी हाडटालो आनी गायिल्ल्यांचे गाय हांव बांदतालो. आनी तशेंच पिडेस्तांक हांव घट करतालो आनी घट आसलेल्या वयर आमचे दोळे हांव दवरतालो.
आनी सगळ्यांकी न्याय नीत हांव कर्ण दितालो. मोगाळ भोवनो न्ही भयणीनो, जर आमच्या जिणेंत आज कश्ट आसात, जर आमची परिस्थिती आज पाड जाल्या, एक संगत आमच्या मोतेंत आमी दवरूंक आसा. आमी कोणाक आमच्या जिविताचो राय करून घेतला, कोणाक आमचो जिविताचो राय करून घेतला. जायते फावटी आमी सांगता हो दादलो हो चेडो म्हज्या जिविताचो राय, आनी चेडो म्हणटा ही चेडू म्हजी जिविताची राणी. मागीर कळटा कोण राय आनी कोण राणी म्हणून. मोगाळ भोवनो आनी भयणीनो, आज जर तर आमच्या कुटुंबांत कश्ट आसात, आमी जावं पुरो पयशांक आमचो राय करून दिला, जावं पुरो अधिकार आमी आमचो राय करून घेतला, तरी आज पवित्र सभा जेजूक आमचो राय म्हूण मानूंक आमकां सांगता. जेजू आमचो मोगाळ सोडवणदार आनी संवसाराचो राय. आनी जेन्ना आमी जेजूक राय म्हणटा, कितेंय दुसऱ्यांच अनुभव आमकां जाता. जेजूक राय म्हणूंक म्हाकाय जायते फावटी कश्ट मारतात. कित्याक म्हळ्यार जेजू राया बरी जियोंक नातलो. जर एकलो मनीस ओरतो मनीस एक राया बरी जियेता, तो रावल्यारांत जल्म घेता, तसो बापूय आनी ताची आवय राय आनी राणी जातात. हे संवसारांत आमी पळयता जायती नावार्देक मनशांक कितेंय घडल्यार तें सगळ्यांक फायस जाता. जर एका फिल्म स्टाराक पोटांत दूख आयल्यार सगळ्या भारत देशांत ताच्या विशयांत चर्चा सुरू जाता. 2 वर्सां पयलीं एका फिल्म स्टाराचो पेटो भायर पडलो आनी पेटो भायर पडल्यानच सगळ्या इंडियांत ग्रुप डिस्कशन सुरू जालें. तो पेटो खंयसर गेला आनी थंयसर जायते न्यूज एजन्सी तो पेटो सोदूंक गेले. कोणाक तो पयलें पेटो मेळटा ताका ब्रेकिंग न्यूज जाता. जैतर लोक ताच्या चॅनलाक पळयतात. हीच परिस्थिती आमच्या जिणेंत घडटा. पूण हेंच रायपण, हेंच व्हडपण जेजूच्या जिणेंत आमी पळयना. जेजू जल्मतना त्या मोरयेक कोणी हॉर्लिक्स या बॉर्नविटा कोणी दिवंक ना, जावं पुरो कसलेंय न्यूट्रिशन थंयसर दिवंक ना, या रेग्युलर चेकअपाक मोरी वचोंक ना. एक दुबळी स्त्री जावन आसली आनी जल्मतना कसल्याय व्हडल्या आस्पत्रेक तिका भरती करूंक ना. जल्मच्या वेळार जागो सयत थंयसर नातलो. असल्या परिस्थितींत जेजू जल्मता आनी ल्हानपण व्हड म्हणसर तो दुबळेकायेंत आपलें काम करणं वाडटा आनी उपरांत मरण तो एका अपराधाचें मरता. आनी असल्या मनशाक, असल्या देवाच्या पुताक इगर्ज मता कित्याक राय करणं घेता. हेंच सवाल जायते फावटी हांवें विचारले आसा. पूण एक संगत तुमच्या मुखार आज हांव दवरता. जेजून हें सगळें केल्यार एक संगत मात्र जेजून बदलिली. ते जावन आसा रायपणाचो अर्थ ताणें बदलिलो. ताणें आमी पळयता जुआंवच्या वांजेलांत अध्याय 13 ओळ 14, जुआंवचो वांजेल अध्याय 13 ओळ 14. हांवें जर तुमच्या मेस्त्रीन आनी सोमयान तुमचे पांय धुले तर तुमी एकामेकाचे पांय धुयसय. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 जर हांव मेस्त्री जावन तुमचे पाय धुता तर तुमी एकामेकाचे पाय धुवंक आसात. कोणी व्हडा मनशाचे पाय धुवंक तयार आसात. पूण जर व्हड मनीस दुबळ्यांचे पाय धुतात थंयसर व्हडलो गालाटो जाता. आज जेजू म्हणटा हांव मेस्त्री जावन तुमचे पाय धुता, तुमी एकामेकाचे पाय धुवंक आसात. आनी आमचो जेजू जावं पुरो रायांचो राय, पूण तो मोगाचो राय. आनी हेचो मोग जेजून आमच्या सर्वांच्या काळजांत घाला. आज आमी जेजूक खंयसर सोदता, जावं पुरो आमी व्हडल्या सयत इगर्जीन सोदता, ह्या देव तेंपलान सोदता, ह्या रेतीर मंदिरान सोदता, तर आमकां जेजू मेळचो ना. जेजू व्हडले सयत किरीट घालना, रायाळ मुस्तायकी घालना, आपल्या सिंहासनार बसलो आमकां मेळचो ना. आमकां जेजू खंयसर मेळटालो. तो व्हडले सयत तेंपलांत न्ही, ह्या रेतीर मंदिरान न्ही, बगार खुर्सार. आनी हांगासरच आमी पळयता होस्सू कुरीस. आनी हेच खुर्सार जेजू तुमकां पळोवंक मेळटलो. म्हणटा आज लोक रायांचो राय, जुदेवांचो
राय म्हणून त्या कुर्सार वयर पिलातान बरोवन घाल्लें आनी जैती ताका खेळकुळां करताली तूं राय म्हण तुवें परगटलें आज तुजें रायाळपण कैसर आसा तूं एका अपराधी बरी त्या कुर्सार उमकळटाय देवान आमचो सर्वांचो इतलो मोग केलो की आपल्या सपुताक ताणें आमकां ओपून दिलो आनी जेजूनी आमचो इतलो मोग केलो आपले हात उक्ते दवरन ताणें त्या कुर्सार आपलो जीव वरयलो आनी हो जावन आसा नीज राय आमा सर्वांचो आज प्रत्येक तरान आमी जेजूकून वखणटना जावंक बरो वडपण आमी जेजू थंय पळयना पूण हो सुकुरीस आमी पळोवया जर आमचो राय ह्या सुकुर्सार उमकळोन मेला तर आमी ह्या रायाचो पाटलाव करतना जैती आस्त बदीक आमकां मेळची ना मेळटले कश्ट आनी तशेंच संकश्ट पूण हर एक कश्ट आमी ह्या जेजूक भेटोवन ह्या कुर्सार खिडयल्ल्या त्या रायाक आमी वखणया जीवन मुझे दे तुझे अर्पिता दे दुनिया दुर्बल की तोर जीवन है मुझे तुझे सेविक समर्पिता कालते दया काळी से मुझे तू का सगळे समर्पिता बोला दिवे बंगार पे ना सोम्या मुझे लागी जीवन मुझे दे तुझे अर्पिता दे दुनिया बोला दिवे बंगार पे ना सोम्या मुझे लागी जीवन मुझे दे तुझे अर्पिता दे दुनिया म्हज्या मोगाच्या भावांनी भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पदोदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमे आमच्या क्रिस्ताच्या आदाराक सर्वेस्वर म्हणून घेव सर्वेस्पर आमच्या दयाळ बापा पातकांचे बोगसणे जोडून सगळ्या मनशांक तुजे वेगीन हाडूंक तुज्या सपुताक ह्या संवसारांत आमची बली जावच्याक तुवें धाडलोय ती बली आतां आमी तुका भेटयता आनी तसो तुजो पूत समेस्त राष्ट्रांक मोगान आनी शांतीन एकटाव म्हूण आमी मागता ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वसूया वयशे आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वद्वेदार आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुवें तुज्या एकल्या सपुताक आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताक आनंदाच्या तेलान माखून केलोय ससनाक यासाक आमचो आनी एकलो सुराय सर्व रसनेचो शांतीचो शांतीची तो निर्मळ बरी कुर्सार ताणें तुका आपणाची भेटवणी केली आनी अशी मनशा कुळाची सोडवण संपदली सगळे रसनेन आपल्या अधिकाराकाल हाडून एक ससनीक आनी सार्वीक राज्य तुजे महिमेक ताणें ओपून दिले राज्य सताचे आनी जिविताचे राज्य नितीचे मोगाचे आनी सवस्कायेचे
देखून आता देवदूतां बराबर आणि सर्गींच्या सर्व दळबारां संगाती तुझे महिमेचे कीर्तन आम्ही निरंतरी गायता. Povir, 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 दळबारांचो सर्वेच पोरतो. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. ओ सर्गी तुगाचे, ओ सर्गी तुगाचे, ओ सर्गी तुगाचे, ओ सर्गी तुगाचे. सर्वेच पोराची नावी येता ताकाचे, ओ सर्गी तुगाचे, ओ सर्गी तुगाचे, ओ सर्गी तुगाचे, ओ सर्गी तुगाचे. बापा करूस तूं पवित्र, तुझ सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या स्मय जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट मरून सुसुवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या हिस्सांक दिलो आनी म्हणे, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे वसत समर्पणची. तेच बरी जेवण जातस ताणें काळज घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काळज नवे आनी सस्तीक कराराचे हे रगत पातकांचे बोगसाणे मेळशाक तुमचे बसोत आनी सुमेस मनशा बसोत ते वारवतले, हे म्हज्या उडासाक करात. भावट सो गुड परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सदोनाची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केली देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवताला आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा सगळ्या संवसारा विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बगेन बापा, लुईस पावर आमच्या गोळी बापा, सगळ्या याजाकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो दवरून मेल्यान त्या आमच्या सर्व भाव भयणींची, आमच्या कुटुंबाच्या सर संध्यांची आनी सर भावार्थ्यांची दुखाकृती कर. तांकां आनी तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कारमुरये देवाचे माये सांगाती, बगेवन जुजे ती सपोती, बगेवन धर्मदूत आनी सर कळे तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्त्याच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान सर्वोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या चडवंदराची याचना मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर्घेवर म्हणोवया.
आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येव, तुझी खुशी सदां जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आमकां दी, आनी आमचे चुकिल्ल्या बक्षिसां, तशी आमची पातकां बोगस, आनी आमकां तोंडान पडोवन दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सरस्परासोर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीचे बाग आनी आमच्या चडूंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोशान अतिरेक्तेलांत आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटकी पदव्यानी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कृशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी रासवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमेची शांती सदांकाल तुमचे सुमे आसूं. तुमची सुमे आसूं. माय मगोसो गुरसावन एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतेले, आमची काकूत कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतेले, आमची काकूत कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतेले, आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. हो जावन आसा रायांचो राय, धन्यांचो धनी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. शेळीच्या जीवनाक आपयल्यांत ती सुभागी. सुम्या तुझे म्हाका बागवना, पूण तुज्या उदरांत म्हाका भलायकी मेळटली. जेसू म्हज्या देवा, जेसू म्हज्या राया, जेसू म्हज्या जिवा, म्हज्या देवा, म्हज्या सर्वा. थंयसर वचों सोदन करूं तुजे लागीं आसा सोबिया, म्हाका जिवीत दिवची उरता. जेसू म्हज्या देवा, जेसू म्हज्या राया, जेसू म्हज्या जिवा, म्हज्या देवा, म्हज्या सर्वा. ससनाक राजा कसो सरस्पर सिंहासनार बसला. सरस्पर आपले पुरचेक आशीर्वाद दितालो आनी शांती फावो करतालो. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, स्वामी जेजू क्रिस्त सक्ता सर्वांचो राजा म्हण आमी वळखता आनी ताचो आज्ञा पळोवन आमकां अभिमान भोगता. ताच्या दाबाचीक परबे दिसा अमर जिविताचें जेवण खाण आमी घेतलां. तेंच जिवीत ससनीक वैभवान सर्गीं ताच्या राजान आमकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत
आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन हांव तुमकां धाडटां. देवाची वडणूकाय. Gesù, tu म्हजो राय. Gesù, tu म्हाका जाय. Alleluia, Gesù, tu म्हजो राय. Gesù, tu म्हाका जाय. तुका स्तुती तुका. Gesù, tu म्हजो देव. Gesù, tu म्हजो इश्ट. Alleluia, Gesù, tu म्हजो देव. तू म्हजो जीव. Gesù, tu म्हजो जीव. अर्गा तुका. स्तुती तुका. अर्गा तुका. स्तुती तुका. तू म्हजें सत. Gesù, तू म्हजें सत. तू म्हजी वाट. Gesù, तू म्हजी वाट. Alleluia, Gesù, तू म्हजी सत. Gesù, तू म्हजी वाट.